सगळ्यांक बरो दिसचे ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानात आमी मागता सोपून गेल्ल्या साताना फेर्नांदीस देवान तिका आपोवन बेल्यार म्हयनो बोत्ता कसलें तिचें पातोक आसा जाल्यार देवान तें धुवन काडूंक स्वर्गीचे राजपाव करूंक आमी मागुया. तुजें मावक लायला आपलो जल्माचो दीस समोरता रसल क्रूज वेडिंग एनिवर्सरी समोरता जुजे आनीक एना पियेदाद फेर्नांदीस देवान तांचेरूय भरपूर आशिर्वाद घालूंक मागुया. कार्दोस वाड्यांत रावतल्या कुटुंबा पासत आमी मागता इनासियो फेर्नांदीस, जोस्पिन फेर्नांदीस, जुजे मार्टिन्स, बेंतो बारेटो, जुली फारिया, रेमी फारिया, निक्लाउस फेर्नांदीस, मारिया फेर्नांदीस, विक्टर पिरिस, मारिनानी फेर्नांदीस हे भाशेन ह्या कुटुंबा पासत आमी मागुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवान आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचे एकपूत तुमचे सोबे आसूं आनी तुमच्या आत्म्या सोबे आसूं. आयचो जबाब दोळडिऱ्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान जाप दिली. पोच भयण मानू जितली आमी ल्हानवीक खालती जाता आनीक आमच्या जिवितांत देवाचेर आमी भावार्थ दवरून भावार्थान ताका उलो मारता तेन्ना देव आमकां आयकता, देव आमकां बळान बोत्ता, देव आमकां संगात करता, देव आमकां आपली कृपा दिता आनी आपल्या आशिर्वादान बोत्ता. तरीच कृपा हेंच बळ ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानांत आमी मागुया. आनी हें बलिदान आमकां सगल्यांक देवाच्या आशिर्वादान भरलेलें मोगाचें आनी पिकोवणीचें जावंक पातकी वस्कोत म्हूण देवाचे काकुतीक आमी उलो मारया. आनी काळजांत दूख धरून आनी देवाचे काकुतीक उलो मारून सगलीं बरोबर म्हणुया. सोर पोतबेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता मोनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट करून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोबड अपराध. हे पासत भाग्योन सुद्दां वार मारे सगल्यांक युद्धाक आनी भोगता आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवीदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोंक आमेन. प्रार्थुया. थोडोसो वेळ उगीच रावन तुमचे कासकी ते देवा मुखार दवरात. सर्वेस्परा पुनर्जीवनपणाचो बरबस्सो दितात आनी जांचे वरवीं मनशां सैमाच्या औरंबाची वडवीक नवी कोत्तात त्या गुटाचो वर्सां वरस उगडास काडून कालतेपणी आमी तुजी काकृत मागता. अशें जे बाबार्थान उगडास कोत्ता ते आमी निरंतर मोगान भोगूंक पावूं. आमच्या सोम्या तुज्या पुता क्रिस्ता वरवीं तो देव तुजे सोबे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जे आतां राजभोग चलयता सासणाच्या सासणाक आमेन.
धर्मदुताच्या इतिहासावेलें वाचप तेन्ना महायात्नीक आनी ताचे सांगाती म्हणजे सालोकी प्रपोक्षांतले वांगडी निड्डुकायेन बोल्ले आनी धर्मदुतांक धरून एके बोक्षीक बोणकोणींत घातले पूण ते राती सर्वेस्परान चे दूत बोणकोणीची दारां उकोडलीं आनी तांकां भायर काडून अशें म्हणलें, वचात आनी देव मंदिरांत उबे रावात आनी पोरचेक ह्या जिविताची सगळी खबर कळयात. तांकां सांगलोलें प्रमाणें दीस उठपाचे आदीं ते देव मंदिरांत गेले आनी शिकूंक लागले. महायाज्ञीक आनी ताचे बागेली पावले तेन्ना धर्मसभेचे मुणगे इस्रायल पोरचेचे वांगड्यांची एक बसका आपयली आनी धर्मदुतांक बोणकोणींतले हाडूंक लायले. पूण सुबेदार बोणकोणींत पावले तेन्ना भितर तांकां कोण मेळूंक ना. देखून परतून येवन तांणी सांगलें, आमकां बोणकोंत सारकी दांपलोली मेळ्ळ्या आनी पेरेदार दाराशी पारो करून आसले पूण ती उकोडटोच भितर आमकां कोणूच मेळूंक ना. ही खबर आयकून देव मंदिराचे सरदार आनी महायाज्ञीक तांकां कितें घडलें काय म्हूण चिंतूंक पडलें. तेन्ना कोण एक ही निकतीच खबर घेवन आयलो, तुमी बोणकोणींत घातले ते मनीस ह्या वेळार देव मंदिरांत आसा आनी पोरचेक शिकयता. तेन्ना सरदार आपल्या सुबेदाराक घेवन गेले आनी बॉल करिनासतना तांणी तांकां हाडले. लोक आपणाक फातरायत म्हूण ते भियेताले. सर्वेस्पराचें उतर. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. दोडदिऱ्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान जाप दिली. सगळीं म्हणुया. आनी सर्वेस्परान जाप दिली. सगळ्या वेळान सर्वेस्पराक दिनवासतलो. ताची स्तुती सदांच म्हज्या ओंठार आसतली. सर्वेस्परा सवें म्हज्या आत्म्याक व्हडवीक मेळटा हें आयकून कालत्यांक भोगतलो संतोश. जाबाब. दोडदिल्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान जाप दिली. म्हज्या सांगाती सर्वेस्पराची किर्ती गाजोयात. एका ताळ्यान सगळें ताचें नांव वाखाणुया. सर्वेस्पराक हांव अशें सोदतां, तूं म्हाका जाप दितात. सगळ्या म्हज्या आकांतांतल्यान म्हाका निवारता. जाबाब. दोडदिऱ्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान जाप दिली. तुजे दोळे लावन रावता, तुज्या संतोसान मुरगडटलें हांव. तकली पोंदाक घालून तुका केदीत पडची ना. दोडदिऱ्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान जाप दिली आनी सगळ्या आकांतांतलो ताका निवारलो. जाबाब. दोडदिऱ्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान जाप दिली. ताच्या सेवकां भोंवती वेदो घालून सर्वेस्पराचो दूत ताका राखून दवरता. चाकून घेयात आनी पळयात, सर्वेस्पर कितलो मोवाळ गोड. ताच्या गोपांत आसरो सोदता तो मनीस बागी. जाबाब. दोडदिऱ्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान जाप दिली. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. सगळ्यांक सासणाचें जिवीत मेलच्याक देवान आपल्या एकल्याच पुताक दिलो. इतलो ताणें संवसाराचो मोग केलो.
सर्विसपर तुमचे सभे आसूं आनी तुमच्या आत्म्या सवे आसूं जुवां पोरमोणे शुभोत्तमान महिमा तुका सोमया जेसून निकोदेमाक म्हणलें देवान आपल्या एकल्याच पुताक दिलो इतलो ताणें संवसाराचो मोग केलो खरेंच संवसाराचें कास्तीचें पोरमोण मारूंक न्हय पूण पुता वरवीं संवसाराचें तारण जावं देवान पुताक संवसारांत धाडलो जो कोण ताचेर विस्वास ठेवता ताका कास्तीचें पोरमोण ना पूण जो कोण ताचेर विस्वास ठेविनात ताचेर कास्तीचें पोरमोण पडलेलें आसा कित्याक ताणें देवाच्या एकल्याच पुताच्या नांवार बाबाट दवरूंक ना आनी हो आसा निवाडो संवसारांत उजवाड आयलो पूण मनशांनी उजवाड सोडून काळोखाचो अदीक मोग केलो कित्याक तांचीं कर्तुबां नुस्तीं आसलीं जो कोण खोटेपण करता तो उजवाडाक कांताळटा आनी आपलीं कर्तुबां कसलीं तीं कळोन येना जावं तो उजवाडाक येना पूण जो कोण स्वता प्रमाणे चलता त्यो आपल्यो कोरण्यो देवा सभे केल्यात म्हूण उगडाप्यो कळून येवचे खातीर उजवाडाक येता सोमयाचें शुभोत्तमान वखाणी तुका क्रिस्ता म्हजे भयण मानो आयच्या दोनूय वाचपाच्या आदारान दोन वस्तू आमकां नियाळूंक आदाराच्यो पयलें म्हणल्यार हाचें पयलें वाचप माय याज्ञीक आनी तांचे सांगाती मुणगे सादुकेचे पक्षाचे वांगडी निड्डूकायेन भरतात आनी निड्डूकायेन भरून धर्मदुतांक ते बणकोणींत घालतात जेलसी म्हजे भयण मानो जायते पावटी ही जेलसी जें बरें दुसऱ्या कडल्यान आसा तें एप्रिशिएट करूंक मानून घेवंक आमकां अवघड जाता जावं आमच्या कुटुंबांतूय जे कोण बरें करता बरें जिवीत जियेता बऱ्यो कोन्यो आदारतात जावं समाजांतूय जे कोणाच्या जिवितांत बरेंपण घडटा जावं पवित्र सभेंतूय सो आयज आमी नियाळ करुया ही जेलसी म्हाका आसा काय आनीक ही जेलसी आसून जें दुसऱ्या कडल्यान बरें मेवता आनी दुसऱ्यांचें जें एप्रिशिएट हांवें करूंक जाय थंयसर हांव करिना नोसायन पडटा वो निड्डूकायेन जियेता आयच्या सुवर्तमानांत आमी नदर मारुया सुवर्तमानांत आमकां नियाळूंक मेवता तें म्हणल्यार उजवाडाचें जिवीत जियोवपाचें जेजू म्हणटा देवान आपल्या एकल्याच पुताक दिलो इतलें ताणें संवसाराचो मोग केलो कित्या पासून जेजू ह्या संवसारांत आयलो मनशाचें निसंटण करूंक न्हय ओ मनशाचें कास्तीचें परमोण मारूंक न्हय पूण मनशाची सोडवण करूंक मनशाक नवें जिवीत फाव करूंक आनी जे कोणें जेजूक मानून घेतलो ताणें म्हजे भयण मानू हें नवें जिवीत आपणायलें आनी एक नव्या जिविताची पावलां मारलीं पूण जे कोणें जेजूक मानून घेवंक ना जो संवसाराक उजवाड आयलो कित्याक मानून घेवंक ना कित्याक तांची कर्तुबां नश्टीं आसलीं आनी नश्टीं आसलेलीं कर्तुबां म्हजे भयण मानू उजवाडाक येवंक ती भियेतात कित्याक तांची जी कर्तुबां आसात ती कळोन येवची म्हूण येतली म्हूण तर म्हजे भयण मानू आमच्या जिवितांत आमी नदर मारुया हांव उजवाडाचें जिवीत जियेता वो काळोखाचें जिवीत जियेता म्हज्यो कोरण्यो बऱ्यो जातात वो वायटो बी जातात म्हजे भयण मानू एक उपाय आमकां आसा आमचें जिवीत उजवाडीत करूंक आनीक आमच्या जिवितांत ज्यो अस्कोताय आसात त्यो पयस करूंक आनी तो म्हणल्यार जायते थोडे पावटी आमकां दुसरीं कार्याक कोत्तात आमच्यो चुकी जाल्यो म्हणटच आमकां सांगतात जो आमच्या कुटुंबान देखून आमी जियेता तेन्ना आमचें जर कितें सारकें ना वा आमची जी कोरणी बरी ना वा आमची जी चूक जाल्या आमचेच कुटुंबाची आमकां वांगडी सांगतात तें आयकून घेवंक गरजेचें जावं मागीर समाजाक आमी दुसऱ्यांक भेट्टा तेन्ना तिवूय आमच्यो कोरण्यो आमचें जिवीत कसलें तें सांगतात तशें पवित्र सभेंतूय आमच्यो चुकी घडटा तेन्ना वा आमचें जें कितें सारकें ना तें आमच्या दोळ्या मुखार दवरतात सो गरज आसा म्हजे भयण मानू तें मानून घेवंक जितलें आमी लिपयतले जितलें आमी मानून घेवचें ना जितलें आमी तातूंतूच रावतले तितलें आमचें जिवीत अदिकूच काळोखीत जावंक पावतलें आनीक उजवाडाक येवंक स्वताचें जिवीत जिवंक
आमी चुकतले व फाटी उरतले. तर म्हज भयण भानू, आयच्या दिसाक आमी आमच्या जिविताचेर नदर मारुया. जी कुडनाटकाय, जेलसी म्हज्या जिवितांत आसा काय? आनी दुसरें म्हणल्यार जेन्ना हांव चुकता तेन्ना म्हज्या जिवितांत कसल्यो अस्कोते आसा, दुसरी म्हाका सांगता तेन्ना तें हांव मानून घेवंक तयार आसा. आनी म्हज्या जिवितांत नवसोन्य हाडूंक हें उजवाड्याचें जिवीत जिवंक हांव तयार आसा. आनी जितलें म्हज भयण भानू हें स्वताचें जिवीत, उजवाड्याचें जिवीत आमी जिवंक पावतले, जी सोडवण देवान आमकां हाडल्या, जी पेकोवणी देवान आमकां दिल्या, जी देव आमकां शांती दिता, खुशालकाय दिता, तेंच आमी दुसऱ्यांकूय दिवंक पावतले. दुसऱ्याच्या जिवितांत ही सोडवण हाडूंक पावतले, शांती हाडूंक पावतले, पेकोवणी हाडूंक पावतले, खुशालकाय आमी वांटूंक पावतले. तर हेंच बरेंपण वांटूंक देवाची कृपा आमकां एकल्याक ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानांत मागुया. बेटोनेन गायन गाऊया. C18 याज्ञी कुणो समोर पिता, पेज 36. C18 पेज 36. Startpână te-am cadilai tu dam uităm de la munce ce va în care dam caci caci Am ci mora somor buia Agni kuno toyar kota Garza am ci toyar korya Sabes până zis să sam Yadnik takaros betoita Dacă pentru la munce ce va în care dam Ami am ci jin betoya Rogoto colpita Io cammina di savia Mocia baba बननो मुझे तुमची बलिदान सर पुतबिदार देव बापाक मानतात असले सामून मागात. हे तुमच्या हातातले बलिदान आपल्या मनात आणि महिमे आमच्या आणि पवित्र सभेच्या आधावा सर्वेच भोर मानून घेऊ. सर्वेस्परा देवा, ह्या पवित्र बलिदानाच्या देण्या घेण्या वरवीं तुवें आमकां एका आनी वर्त्या देव सैमाचे वाटेली केलें. तशें तुजें सोत आमी जाणा जाल्या तशें तें फावत त्या जिविताचे चालीन जोडूंक पावूं म्हूण मागता क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं, आणि तुमच्या आत्म्या सवे असो तुमचे घासा भारात. आम्ही ती सर्वेस्परात आहे वार्ता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक तीन भासूया. वैवश्य आम्ही करूंक फावो सर्वेस्परा सोर काळी आमी तुका वाकाणूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजी मोहिमेची अदीक वर्त्या दोबाज्यान आमी किर्ती करची. कित्याक क्रिस्त जालो आमची पासकाची बली. सासणाच्या जिविताक जल्मलोली उजवाड्याची भुरगीं ताणें आमकां केली आनीक भावार्थ्यांक सुरकीचीं दारां उगडलीं. ताच्या मरणांतली आमकां सोडवण फाव जाता आनी ताच्या पुनर्जीवनपणा वरवीं सगल्यांक नवें जिवीत उपजता. देखून पासकाच्या संतोशाच्या नादार सगलो लोक सगलो संवसार उलासता तुज्या मुखार. तशें सर्गीच्यो सोर पदव्यो आनी देवदुतांचो दलबार तुज्या वाखाणणीचें गीत सांगातान थांबोवन आसतना गायतात. देखून दोपरी तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही दानां पवित्र कर म्हूण
सर्वेस्परा खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची सो देखून दोआ परी तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही दानां पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. कोश्ट मरण सोसूंक आपकोशेन तो परत दिन जालो तेन्ना ताणें उडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो आनी आपल्या शिसांक दिलो म्हणून तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका दिनवासून ती आपल्या शिसांक दिली म्हणून तुमी समेस्त घेयात आनी आतल्यान पियात. ही म्हज्या रक्ताची कास नवे आनी सासणी कोऱ्याचें रगत पातकांचे बक्षोन मेळच्या तुमचे पासत आनी सबारां पासत तें वारवतलें. हे म्हज्या उगड्यासा करात. बावाटाचो गुट सोम्या तुझे मरण आमी आमी समरपता आनी तूं तूं परत येसो तुजें पुनरुज्जीवनपण परगट्टा. देखून सर्वेस्परा सोम्या जिवच्या मरणाच्या आनी पुनरुज्जीवनपणाच्या उगड्यासाक आमी तुका जिविताचो उंडा सर्वांची कास पेटयता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. क्रिस्ताचे कुडींत आनी रोगतांत वांटो घेतलें आमकां पवित्र आत्म्या बरोबर एकठांय कर म्हूण आमी काल तिकायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचे विस्तारलोली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. अशें लिवो आमचे भाग्यन बापा आनी फिलिप नेरे आमच्या गोळी बापा, सिमा फेर्नांदीस आमच्या आदारी गोवळी बापा आनी सगल्या संस्कारांनी घेतले बरोबर तिका प्रिती मोगान सपून कर. तशें पुनरुज्जीवनपणाच्या बरोबरशें उतरून गेल्ल्या ते सगले आमच्या बाबा भयणीचो उगडास कर. आमच्या काकृतीन ओतरलेल्यांक समेस्तांक तुज्या मुखामळाचो प्रकाश पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची काकलूत कर म्हूण आमी मागता. अशें भाग्यवंत आंकवार मारी देवाचे मायज संगाती भाग्यवंत जुजेदीचो पोती भाग्यवंत दोमदुतां भाग्यवंत जुजेबाज सा मिगेल सा फ्रांसीस शाबेर आनी सोर काळी तुका मानुल्या ते सगल्या सांतां भक्तां बरोबर सासणाच्या जिवितांत आमकां वांटो दी आनी तांच्या संगताक तुका वखाणूक आनी मोहिमा गावूंक आमकां फाव कर. जो क्रिस्ता तुज्या पुता परबीं. ताचे वरवीं आनी ताचे संगताक आनी ताचे तांय पवित्र आत्म्याचे एकवटान देवा सोर पोतबेदार बापा सोरमान आनी मोहिमा तुका सासणाच्या सासणाक. म्हज्या बहीण मानू आयज दोन वस्तूंचेर आमी नियाळ करुया. पयलें म्हणटा ती जेलसी कुडनाटकाय आनी दुसरें म्हणटा ती आमच्या जिवितांत हे उजवाड्याचें जिवीत जिवंक जावं आमचेच कुटुंबाची वांगडी जावं दुसरी आमच्यो चुकी वा आमच्यो अस्कोताय वा आमचें सगळें कितें वायट घडलां तें आमकां दाखयतात, तें आमकां सांगतात, तें आमी आयकून घेवया, मानून घेवया आनी जिवितांत ही नवसोन्य हाडूंक उजवाड्याच्यो कोरण्यो करूंक आनी उजवाड्याचें जिवीत जिवंक जेजूनच शिकयल्या प्रार्थनांतल्यान बोवळान कृपा सोनेकल्याक मागुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र तुजें रायज आमकां यो तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत आमचो दिसपट्टो ग्राज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पातकां कोस आनी आमकां ताळणेक पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. देव करून जिवितांत सबस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोरवंड्या राजू क्रिस्ताच्या येण्याक बोरबोशान ओतरेकतल्यांक आमकां तुज्या उदका काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुमच्या दोरमताक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पयस शुभेच्या भावाटाचेर दिसकार आमचे कशे परमतिका शांती दी आनी तुज तिका एक वटान सांबाळ. तुमची येता राजबोध चलयताय सासणाच्या सासणाक. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं आनी तुमच्या आत्म्याक सोबे आसूं. एकामेका मोगान जेवची शांती दियात. देवाचे शिले संवसाराचे पाप कटले आमची काकूत कर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप कटले आमची काकूत कर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप कटले आमकां शांती दी.
पळयात ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळीच्या जेवणाक आपल्यान ती सुभागी सोम्या तुवें म्हजे कारायो म्हाका पावना पूण एक उतर मात उलय आनी म्हज्या आत्म्याक भलायकी मेळटली. क्रिस प्रसादा वेल्यार गायन गावुया. D1 आमचे मदल्या कोणांक पेज 47. D1 पेज 47.
प्रार्थूया. सर्वेस्परा तुवें तुजे पोलचेचो आदार आसा. स्वर्गीच्या गुटांनी तुवें तिका बोल्ले तोर पोरणे जिवीत सांडून नव्या जिविताक उतरूंक तिका फाव करूंक मागता. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. सर पदवीदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात सोम्याचें शिव वर्तमान परगटात. मागणी सामंगेली सामंगेल महाबुडव्या लढाईच्या दिसा तूं आमकां राख. देंवचाराच्या कोटेपणांतली आनी फासांतली आमकां सांबाळ. देव ताका धमकी दिवं म्हूण आमी कालतीपणी मागता. आनी तूं सर्गीच्या तलबाराच्या कुंवराक देवाचे पदवेन सैताना आनी सगळ्या खोट्या आत्म्याक कित्याक त्या आत्म्याचो नाश करून आख्या संवसाराक सोलपडटात. आमेन. म्हज्या बहीण बानो दर शुक्राराक सांजे 6 वाजता मिसाचें बलिदान आसतलें. 6:30 वाजता प्रेज एंड वर्शीप आसतलें आनी 6:45 वाजता एडोरेशन लेईंग ऑफ हँड्स आनी हिलिंग प्रेयर आसतलें. तुमी वांटो घेवचो म्हूण मागता. भाग्योत मारे तूं आमचो सदांकाळचो आदार. तूं आमचो आसरो आनी तूं आमचो बरबस्सो. भेट करूंक आयल्या तुवें आमकां सोडून दिल्ल्या सोर उपकारा खातीर आमी देवाक आर्गां दिता. आदाराचे माये आमी तुजो मोग कोत्ता. आमचो मोग दाखोवच्या तुजी सेवा सदांच कोत्तल्या. दुसऱ्यांकूय तुजे ताय ओडून हाडूंक शक्ती भितर सोर आमी कोत्तल्या म्हूण भास दिता. पदवेदार माये आमकां उपकार सोडून दी. ताळण्याचे जोयत व्हरूंक घोटाय जेजू क्रिस्ताचो सोपून मोग एक पवित्र मरण आनी तुज्या पुत्रा सोबे सासणाचें जिवीत. सदांकाळ आदार दितले माये आमचे पासवाक विनंती कर. हे सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजे मांयक मारयेच्या एकाच उतरान गालिल्याच्या काना नगरांत उदक आसलें तें दाका सोऱ्यान तुवें बदल्लें. तुज्या मांयच्या आसल्या काल आमी हांगा सम आसले. आमची मागणी तिचे उद्देशी आयकून घे आनी आमचे उपकार मानून घे. आमेन. हे आदाराचे माये आमी तुका उलो मागता. जिव्यांक सांबाळ, मरतल्यांक पाव, ताळणेंत आमकां तिराय. आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत आमकां कोर खवाय. दिसपट्ट्या घोसांनी मागणे हे आदाराचे माये व्हडा विस्वासान आमी तुजे मुखार आयल्या. आमच्या दिसपट्ट्या जिविताच्या घोसांनी तुजो आदार आमी लावलेलो मागता. कोस दूख हुस्के कोंती विघ्नां संकोश्टां ही आमचे निर्भाग हाडटले कुरीस. ह्या अडचण्यांनी आमची दोयन जुट्टून कर. तुज्या पुताच्याच कोश्टांक आमचें मन एकठांवूंक मोगान आनी सोंसणिकायेन सगळें सोसूंक आदार दी. बाबरत्यांची मागणी आमच्या पाप साहेबाक बीस साहेबाक सरकारी राजकारभाऱ्यांक जाणवाय आनी शाणेपण दी म्हूण मागता. समेस मनीस भाव भाव कशे एकचारांत आनी धार्मीक एकवटान जिवशे कर म्हूण मागता. सगल्यांनी आमी पवित्र आत्म्याचे सुचोवणे प्रमाणे
आपापलो बेस बिचून काडल्या पुरो म्हूण मागता येसुमे आमचे मायदेशी आमकां मेलोल्या सोमेस बाबरत्यांच्या आत्म्या सासनाचो विसो दी म्हूण मागता येसुमे आमचे मायदेशी आमकां सोमेस मनशांनी तुज्या स्वताचो उजवाड पळोवचो आनी तुज्या मोगाची उबगोशी कोर म्हूण मागता येसुमे आमचे मायदेशी आमकां आतां आमच्याच मनांतल्यान आमच्यो काश्या गरजो आमच्या आदाराचे माय थंय घालुया इलो सोबे ओगीस रावून बाबरत्यांचे मागणे हे आदाराचे माये तूं ग्रेस तोशी उदार देवाची सो देणी तूं आमकां वांटाय आम्हा भुरग्यांची तूं राखण कर क्रिस्ता तावन तूं आमच्या पातकांचे भोगसणे आनी आमचें तारण सोडूंक आदार दी एकूच आमी भियेता ताळण्याच्या वेळार तुका उलो मारूंक चोखून निर्भागी बाळां जायत म्हूण जेवचो मोग सदांच शेवटाक पर्यंत जिवंक आनी आयत्या मनान पेल्याची सेवा चाकरी करूं तूं आमकां आदार दी हे आदाराचे माये आतां आमी सोर सोमया आनी काळाच्या क्रिस्तांवाक एकवटून मारेची स्तुती करुया आनी तिच्या शक्तीवर शारोनाक काल जिवंक आमकांच वोपून दिवया नमान बरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोत जेते आसा उस्तऱ्या मध्ये तूं सुदोर आनी सुदोर तुजो पूज जेसू बगेत मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनोदी कर आतां आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन आमचे पासत विनोदी कर हे देवाचे भाग्योते माये क्रिस्ताच्यो पासावणी आमकां फावो आमच्या प्रार्थुया हे सोमयाचे क्रिस्ता तुवें मारयेक तुजे मायक आमची आवय करून दिली सदांच तयार आमकां आदार दिवं आमी तुजे लागीं मागता आमकां जे काळसांता तुज्या आवयचो आदार सोदता तुज्या सोडवणेचो फळ सासनाच्या सासनाक भोगोंक दी पिडेवंतांचेर आशिर्वाद हे सोमया कुडीचे अस्कोतायन कश्टोत्तल्या तुज्या चाकरांचे व चाकोनीचे तुजी दयाळ दिसकात आनी तुवें रचलेल्या आत्म्याक ऊब दिवं जिवीत बरीत कर अशें कश्टां वरवीं नितळ जावन वेगीच तुजे दुयेन भलायकी जोडच्या क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमेन आमचो सोमी जेजू क्रिस्त तुमच्या सांगाताक आसूं तुमकां राखच्या तो तुमचे सोबी आसूं तुमकां सांबाळच्या तो तुमच्या फाटल्यान आसूं तुमची राखण करच्या तो तुमच्या वयर आसूं तुमचेर आशिर्वाद घालच्या बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवान आमेन मेमोरारी आमी म्हणुया बो कोणवाळे आंकवार मारे उगडास दोर की कोण तरी तुजो आसरो घेवंक धांवलोलो तुजो आदार मागूंक आनी तुजी मोजो सोदूंक गेल्लो तुज्या हातांतलो आलाशिरो घेर नासतना उरला म्हूण केन्नाच आयकूंक येवंक ना ह्या बरवशान रावून हांव तुज्या गोपांक धांवून येता आंकवारीची आंकवारी माये म्हजे तुजे सोशी हांव येता हांव पातकी आनी दुखेस
तुझे मुखार उबो रावता. देवाच्या पुताचे माये म्हज्या मागण्याची बेपरवाह करूं नाका, पूण दया करून ते आयकून घे आनी फळादीक कर. आमेन. शेवटाक गायन गाऊया T21 पेज 213. T21 पेज 213. Tuja